धाकटुली एक हिस्ट्री सांगता. जेन्ना आमी झगडटाले कोंकणीक आनी तितून एड केलें स्टेटहूड एड केलो म्हणटकूच आमकां आनी उमेद जाली, कित्याक सगळोच लोक आमच्या फुडें येयलो. सांग दिसता एकूच, KPA म्हणलां तें न्हू, KPA म्हणलां तें कोंकणी पोजेचो आवाज. आनी तो कोंकणी पोजेचो आवाज तेणी देवनागरीन बरोवंक कॉमेस केलें. आनी तेच ते लिडर आतां नांव घेतलें, तेच ते लिडर ही कोंकणी आहा ती कोंकणी बरोवपाक कॉमेस केलें. आनी तेज्या उपरांत ती चोड तेणी सरकारा कडच्यान केली. हांव पयलोच MLA तेन्ना 1989. जेन्ना हांव एसेंब्लीन गेलो आमकां वोट घेवचो पडटा, आनी वोट घेता आसतना हांवें कोंकणीक घेतलो. म्हाका आनी ते रोखडेच तुका दिता, बाबा तुजें उलयलां तें सारकें चॅक कर. पूण तें म्हाका देवनागरीन येयलें. हांवें पत्ते रिमार्क मारून धाडलो, हें म्हाका गमना वाचपाक, तुमी रोमनान बरोया. ते म्हणूंक लागले ना, यू गॉट टॉक टू द एडिटर. मागीर ते जायती चोडूं जाली ती व्हडलें जातलें. पूण मोस्ट इम्पॉर्टंट, जेन्ना हांव एसेंब्लीन उलयतालो तेन्ना आमकां सदांच एक ओपन फोरम म्हणून मेवतालो. हें आमचें फोरम न्हू, पूण त्या फोरमान हांव सदांच म्हणटालो आमचे गोंयची भास कोंकणी. आनी कोंकणी ती आमची भास, दुसरी भास न्हू. आनी सदांच आमकां म्हणटाले ते, ना कोंकणी तुमकां दिल्या मरे, कोंकणी दिल्या. कोंकणीन आमकां कोंकणी रोमन दिवंक ना, कोंकणीन दिल्या. ती कोंकणी आमकां नाका, आमकां रोमन कोंकणी जावची आनी आमी वावरचे आनी करून घेवपाक आमी वावरुया. देव बरें करूं.